काय घेऊ दश अवतार आणि परत कालिया मर्दन तसे ते सगळे अवतारच दाखवून केला. नाव सांग तुझे. विशाखा पांडुरंग सावंत. कसो केला हो तुवें आकाश दिवो? मख्याचे बोणाचो. फूल मकाचे बोणां आणि कितें यूज केले? मख्याची बोणां आणि काय यूज केले. सगळे मखे काढून केला आणि ही मख्याच्या बोणांची सुकयल्या पयली मागीर ती कट केल्या आणि मागीर हांवें दसयल्या ती सगळी फूल हांवें मख्याचेच केला आणि काय यूज करूंक ना तेतून. यो आकाश कंदील माझ्या मम्मीने केला. हे सुपारीची पाने, हे टिश्यू पेपर, ही मनी टी आणि क्लबातर्फे आम्ही वेगवेगळे दिवाळीच्या निमतान स्पर्धा घेतल्या. आकाशकांची स्पर्धा, तसेच तुका नाल फोडपाची स्पर्धा, रांगोळी कॉम्पिटिशन आणि पोहे पासून वेगवेगळे पदार्थ ही एक महिलां खातीर स्पेशल स्पर्धा दवरलेली आसा. तशीच भुरग्यां खातीर फॅन्सी ड्रेस, तशीच भुरग्यां खातीर आमची म्युजिकल चॅर, बकेटान बॉल उडोवपाची स्पर्धा, अशी आमी विविध महिलां खातीर परत मेणवाती पेटोवपाची स्पर्धा, तशीच आमी म्युजिकल चॅर महिलां खातीर स्पेशल दवरलेली आहा. अशी आमी वेगवेगळे स्पर्धा दवरून आमी ही दिवाळीचो सण हो बरी कॉम्पिटिशन दवरून बरी दिवाळी सेलिब्रेट करता दाडोबा देवस्थाना कडेन.